मजा पळय न्हू हो गोंयकाराचो फेस्टिवल हॉटेलांनी आतां हो ऑर्गनायज पळय केला इतलो बेस्ट अरेंजमेंट जालो इट्स द 4th year आमी येता हिंगा नॉट फॉर एनीथींग बट टू एन्जॉय द एनवायरमेंट आनी हे फावटी आमकां पावसान इतलो साथ दिलो असो पावस पडलो तितून आनी मजा येयली कितें आनी असोच हे एनवायरमेंट आसचो आनी क्रावडांनी आनी हॉटेलांनी बरो हो अरेंजमेंट दवरलो तेजेर बरो इम्प्रूवमेंट करचो आनी क्रावड येवचो आमी काल येयल्ली सो काल आमी बरी नाचली जेवली मागीर आयज सगळ्यांनी भरपूर फन केलो पावस कसो आसलो वाव लवली आमी बरें एन्जॉय केलें पावस बरो आसलो आनी आमी कंटिन्यू येता हिंगा एन्जॉय सगळ्यो ह्या वर्सा कशें आसलें वेरी गुड टू गुड गेल्या वर्सा परस या दिस टाइम वाज टू गुड बहुत अच्छा दिन था आज नो द होल सेरेमनी फॉर अस वाज ग्रेट बारिश This was real fun. दो बार रियल बारिश आई और सारा दिन पानी में थे Why can't we have this kind of festival every week? Every night. Once in 6 months, yes. हम लोग एक्चुअली 11 बजे से लेके अभी तक पानी में हैं बहुत एंजॉय किया जब शुरू हुआ था हम तब शुरू हुए थे ये सारे दिल्ली से आए हम तो डेजर्ट से आए I've come all the way from Dubai for this It's really fun here. We are enjoying every moment.